बावटाची परगटणी। हाँ परगटा की हाँ जियेता, हाँ वाटा, हाँ सगल्या त्रासांतल्यान पासून जैतिवन जे मजे मुखार येतात। हाँ जाणा की सगले त्रास जावन आसा तयारी बरेपण येवपाची। हाँ आळशी जायना वो मजा सपनाचेर आशा सोडून दिना, वो हाँ आसा थंय रावना। ताचे महिमेक आनी ताच्या बरेपणाक लागून हाँ जाणा की देवाचो फावराचो हात सगलेच बदलून उडयता। ही म्हजी परगटणी, देवीक भलायकेची उचारणी। स्वताचे उतर मजेन रावता आनी ते मजे कुडीतल्यान खंयच्या प्रकाराचो दुर्बळकाय पयस करता। हाँ सगल्या वेळार भलायकी आनी वडपणाची विकिरान करता। हाँ क्रिस्ताच्या आशिर्वादाच्या पूर्णपणान जियेता। म्हजे जिवीत सदांच वाडत वचपी वडपणाचे आनी कृपेचे देवाक वाखाणी। हाँ जे उचात्ता उलयता जेजूच्या नांवान तेच म्हाका फावो जाता। हाँ शक्तिवंत आसा, हाँ बरे भलायकेन आसा, हाँ आशिर्वादान बोल्ला, हाँ बलिश्ट आसा, हाँ देवाचे कृपेन माकलोलो आसा, म्हाका सुटका फावो जाल्या। हाँ देवाचे अपुरबायेचो, देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा। जे कितें हाँ पळोवंक सोदता वो म्हाका जाल्ले जाय तेच हाँ उलयता उचात्ता। हाँ एक भोव मोलादीक बी, हाँ म्हज्या देवाच्या घरान पिकाळ जमनी रोयलोलो आसा। हाँ काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दिता। हाँ रोसरोशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलोलो आसा। जाणट्या पिराये पासून हाँ जिवाळ आनी तेजवंत आसा। हाँ भावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जे कितें हाँ कोत्ता ते फळादीक जाता। जेजूच्या नांवान सगलेच म्हज्या बऱ्या खातीर घडून येता। सगले आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान सगले म्हाका मेळटात। हाँ एक आत्मो, म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा। म्हजो आत्मो आनी म्हजे मन म्हज्या कुडीन जियेता। म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता। म्हजे मन ते हुकूम आयकता, मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें ते सांगता आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचे सांगणें पाळटा। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगता। देवाचे अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बसती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता। दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचे जिवीत उलयता। हांव म्हज्या मनाक सांगता, जेजूच्या मना सारखे शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना निटायर घाल। हांव म्हज्या शिरांक आनी नसांक जिवीत उलयता। हांव म्हज्या मसलांक शक्ती आसा म्हूण उचात्ता। हांव म्हज्या काळजाक जीव उलयता। हांव म्हज्या पुलमांक आनी शिरांक बरे तरेन स्वास आनी वायू घे म्हूण उचात्ता। हांव म्हज्या किडण्यांक, लिव्हरांक आनी पॅनक्रियाज आपलो वाव सारको कोत्ता म्हूण उचात्ता। म्हज्या दर एका रक्ताच्या थेंब्यान देवाचे जिवीत आसा। म्हजी हाडां, म्हजे सांदे, जॉयंट मजबूत आनी तीर घोट आसात। म्हजे हात आनी पांये घोट आसात आनी बरे भाशेन वावर कोत्तात। म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ आनी स्पश्ट दिश्टी पडटा आनी म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता। म्हजी कात सुलसुलीत, रोसरोशीत, ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन भरल्या। म्हजे रोलेर केंस घोट आसात आनी हांव म्हज्या केंसांक हुकूम घालता आपल्या जाग्यार घोट उरूंक आनी ज्या तकलेच्या भागाक कमी केंस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालता। म्हजे दांत, दातांची हाडां, गम सारके घोट आनी निरोगी आसात। रक्ताच्यो शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता। रक्तातले सगले सेल्स आनी हॉर्मोन सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपले काम सारके करतात। म्हजे जिरवणेचे सांदे जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची घोटाय कुडीक दिवपाचे काम बेस बरे करतात। तशेंच सगलो पोटांतलो मेळ बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपटी भायर उडयता। हांव अधिकार घेता सगल्या परिस्थितीचेर, सगल्या पातकाचे अधिकार जेवणाचेर, विज्ञानाचेर, पत्रकारांचेर, आळसायेचेर, गजालींचेर, सुस्तीचेर, चोड न्हिदतल्या आत्म्याचेर, लेथर्जी कैद्यांचेर आनी आज्ञा पाळन क्रिस्ताक। जसो जेजू ख्रिस्त तसो हांव। हांव सगल्यो वायट सवयो घेवन सोरो, निकोटीन, ड्रग्स, इस्पा भायर खायत रावप, तांत्रीक, मध्यम, आलसाय करप, खोबऱ्यो करप, निदोनूच रावप, सुस्तीक तुज्या हुकुमेन आनी सोडूंक जायना तसल्या अंडवण्यांक सगल्या भासांच्या लालचांचेर, गुलामांचेर क्रिस्ताक आज्ञा पालन। जसो जेजू तसो हांव। जे सगले कितें देवान रचला तें जिवीत आनी म्हाका बरें केलां ताका लागून जेवणाचो, दुल्ल्याचो, जनवरांचो आदी एलर्जीकाक म्हजे वयर अधिकार ना। देवान म्हाका ह्या जमनी वयर सगली सत्या दिल्या। भुरग्याक जल्मा काडपाची इंद्रिया आपलो वाव सारको कोत्तात आनी दादल्यांचे बीज सारके उत्पन्न आनी जमा जाता। भुरग्याक जल्मा काडपाचो कुसवो सारक्या वेळार
तांत्याचे पैसे जमा करतात। बरे भाषेन भुरग्याक सांभाळटा आणि सुरक्षितपणान डिलिव्हरी जाता। दर एक मजे कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर करता। जे भाषेन मजा देवान ताका बरो वावर करूंक रोचला आणि सगळे तरेचे रोग दुयेंस पिडा मजे कुडीन हांव जेजूच्या नावान नाकारता आणि शिरापता। हांव म्हज्या कुडीच्या दर एक सांद्याक लायटीचो पॉवर आणि केमिकल पोत्तून पोत्तून जाता तसले घडणुकेक बरे भाशेन आनीक सारखे रावपाक आणि वाईट सांद्यांक आणि जिरवण सारखी जायना त्या सांद्यांक हा अधिकार घालता। जेजू ख्रिस्ताचे मोहिमेन म्हजी पुराय शारीरिक रचना आणि इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण असा। हालेलुया, आमेन। देव पाप म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पूत जेजू ख्रिस्त म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पवित्र आत्मा म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। शालोम।